कारमेल किरण कारमेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं का मी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे तारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावन गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पाओ कुंशा कुंशा घर गावन गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव असली जाऊं तचे पोवित नाव असली जाऊं तचे पोवित नाव कर्मेल किरण कर्मेल किरण संसारक पर घटना सदा देवी प्रेरण सिरकाच्या पुस्तकातले वासा तुझे ग्रेस्त कायचेर तुझे पती आणि दवरी नाका वा म्हाका जाय तितले म्हजे कडेन आसा अशें म्हणा नाका तुज्या काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे जिवंक तुज्या उंदवण्या फाटल्यान वसा नाका म्हजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणा नाका कित्याक सरस्पत तुका ख्यास्त लायिल्ल्या बगार रावचो ना हांवें पाताक केलें पूण म्हाका कितें वायट जालें अशें म्हणा नाका कित्याक सरस्पोर भोव सोसनीक बोक्सानें मेळटलें म्हूण पातयेवन पातका वयर पाताक करिनाका तुजी काकुळत वड ताची काकुळत वड आनी सगळीं म्हजी पातकां तो बक्षिता अशें म्हणा नाका कित्याक काकुळत आनी क्रोध दोनी ताचे कडेन आसात आनी पातकांचेर ताचो राग पेटता सरस्पराची परतून येवंक गळाय करिनाका आज ना फाल्यां म्हूण तुजी परतवणी पाटीं घाली नाका कित्याक अवचित सरस्पराचो राग पेटतलो आनी ख्यास्तीच्या दिसा तुजो सत्यानाश जातलो अन्यायान जमयलेलें ग्रेस्तकायेचेर तुजे काळीज दवरी नाका क्रोधाच्या दिसा ती तुका कसल्याच फायद्याक पडची ना हर वाऱ्यान वासोड नाका हर वाटेन चला नाका तुजे समजणेन थीर राव आनी एकच उतर असो मनीस जा देवाचें उतर हें बाळो जिजू तें म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आयचें पयलें वासप तुमी आयकलें आनी ह्या दिसांनी सिरकाच्या ग्रंथतावनू आमकां पयलें वासप वाचूंक मेळटा सिरकाच्या पुस्तकांतलो पांचवो अध्याय आमी आज वाचलो हांगासर वेगवेगळ्यो शिकोवण्यो आमकां दिल्यात दिर्व्या विशांत आशे विशांत पदवे विशांत पातके जिणये विशांत तशेंच हंकार विशांत आमच्या अनुभवा प्रमाणे आमी पळयल्लें आसा आमच्या कुटुंबांत वा आमच्या समाजांत मनशाची स्थितीगती बदलतना कशें तो मनीस बदलूनच येता गे म्हणून स्थितीगती बदलतना ताचे स्वभाव जावं दी नडतें जावं दी ताचे आचार विचार जावं दी इल्लेशें कॅरलेसनेस जावं दी सोडूनच येता हें आमी पळयलां हो आमचो अनुभव चिंत्या एकलो कामच नासतना सबार काळ कितेंच काम नासतना भोंवता त्या ताच्या कश्टांच्या काळार ताची स्थितीगत अशी आसा की ताका जेवंक जावं दी खावंक जावं दी एक कडेन तावन आनी कडेन वसोंक जावं दी कोणें दुसऱ्यांनी पयशे दिवचे चिंत्या ताका घरचे कोणी दिनात कित्याक तांकां पुरो जालां दिवन हाका काम मेळना आनी कोणी ताका दिवंकी दिनात अशें म्हणटा आसतना हो कितें करता हो मनीस हर एकल्याच्या मुखार हात वड्डयता पयशां खातीर हात वड्डयता म्हाका इल्ले पयशे दी म्हणून विचारता ताणें कितें सांगलें रे काम करूंक तयार आसता तांचें सांगता आसता
आनी कोणाक कितें हेल्प करचें जाल्यार तो तयार आसता, कित्याक ताका दुसरें कांय काम करूंक ना. पूण चिंतें होस्स मनीस कितेंय ताचें नशीब बरें आसलें, ताका बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें, आनी तें काम मेळ्ळे उपरांत ताची स्थितीगत कशी आसत, कशी आसत, तुमच्या अनुभव घर म्हणे कितें सांगशात तुमी. ताका बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें, आतां पांयांक गेल्लें मांस आयलें, आंगार बरें न्हेसण आयलें, जेवण ताचें बरें जालें, सलचें उणें जालें, आतां पांयांक चलोवंक जायना, आतां गाडयेर भोंवता जाल्यार तुमकां कशें भोगता, एका काळार कसो आसुल्लो आतां कसो जाला पळय. म्हळ्यार मनशाची स्थितीगती बदलतना ताचें सगळें नडतें सगळो स्वभाव कशें तो बदलता गे म्हणून आमी पळोवन जाणव, आमकां कळीत आसा तें. ताचे तो कितें परिणाम जाता गे म्हणून भोवशा आमी चिंतूंक ना. आनी त्या देखून आज हांगासर सिराकाच्या ग्रंथातावन आमकां वाचूंक मेळटा थोड्यो संगती. कितेंय जावं दे कशेंय जावं दे मनशाची लायफस्टायल कशी जिणे रीत बदलली जाल्यार ताच्या जिविताचेर ताच्या आत्मीक जिविताचेर कसलो प्रभाव पडटा गे म्हणून हांगासर बऱ्यांकन विवर दिला. दुडू बरोवण येताना, हात पांय बरोवण येताना थोड्यांची थकली भुजांचेर रावना, थोड्यांचे हात पांय ते धरणीर रावनात, हर्दें तांच्या कुडीर रावना, पांयांक सोलोवंक कळना, ताचे उपरांत चड तांच्या उतरांचें गमंड चडता. देखून असले नडत्या विशांत अशा नडत्याक आमी बली जावचे पयले थोडे संगती आमी समजून घेवया. पयल्यान सिराकाच्या ग्रंथांत आयच्या दिसा आमकां वाचूंक मेळ्ळें, संपत्ती सगळें दिता म्हणली भ्रमा आसूंक नजो, इल्युजन आसूंक नजो. संपत्ती जावं पुरो पयशे, जावं पुरो नांव, जावं पुरो पदवी, जावं पुरो कितेंय तें खंयच्या दी तुका बरेंपण आसा, एक हात तुजो वयर आसा म्हण जाल्यार तें तूं सग तांचोसो तुका सकड मेळटा म्हणून तुवें पातयेवचें तें एक इल्युजन, भ्रमा, भ्रमेंत तुजी येताय, तें सत न्हय. कित्याक म्हळ्यार दुडू आसा म्हणो ताचे कडेन संतोश आसा म्हूण सांगूंक जायना. दुडू मस्त आसूं बरो, ताचे कडेन संतोश आसा घेवन विचारल्यार भविश्या ताच्या लागीं तें आसचें ना. तेंचो दुडू नातल्या कडेन तितलोसो बरो संतोश, बरी न्हिदी ताका येवंक पुरो. देखून हांगासर सिराकाच्या ग्रंथांत आमकां सांगलां, ह्या विशयान सत्राय गे, संपत्त्या फाटल्यान तूं धांवनाका. संपत्ती तूं कितलें जाय जाय म्हूण आशेताय गे तितलेंच निराशा तुका भोगतली, कित्याक ती संपत्ती केदाळी तुजे सांगात आसूंक साध्यच ना. थोड्या काळाक वा इल्लोसो लांब काळ तुज्या सांगात आसूंक बरो, पूण एक ना एक दीस ती करगोवन वेता, नाश जावन वेता, तुका सोडून वेता. आनी त्या वेळार तूं कसो रावताय म्हणलें गरजेचें. त्या वेळार तुजी तुजें मळ कितें आसा तें तुका कळीत आसल्यार मात्र संपत्ती कितें म्हणून तुका संपूर्ण समजता. दुसऱ्यान आशिल्लें सगळें सोडूंक वचनाका. आमी बाजाराक वेता, मॉलाक वेता, सिटी सेंटराक वेता, थंयसर वेता आसतना खंयचें खाण घेवचें खंयचें सोडचें म्हूण जायना, कित्याक मनशाची आशा तितली आसा. एक पळयतना तें बरें दिसता, आनी एक पळयतना तें बरें ना, हें बरें दिसता, अशें एक हातून एक आमची आशा वाडोवनच वेता. सोडल्यार हें पुरो, म्हजी बजेट इतली आसा, तें बिलकूल आमचें थंय ना. कित्याक आमचे कडेन एक पटी सांबाळ जाल्यार पुरो, तो सांबाळ कसो एक पटी मोडसो गे म्हणून थोड्यांचें चिंता बसता. म्हजेच कडेन तुका तेगेन सांगलें आसा, म्हजो आज सांबाळ असो दीस, आज फस्ट वसा जे सिटी सेंटराक. त्या मनशान ताच्या उपरांत एक म्हयनो कसो जियेता म्हाका कळीत ना. म्हळ्यार आशा येतली आसा की हर एक काणगेचें हर एक जायचें म्हणलें ती एक पिसाय. हाचे फाटल्यान गेल्लो मनीस नीज जावन संतोश भरीत आसना. कित्याक म्हळ्यार पयशे आसतना संपत्ती आसतना तो वळ पर्यंत मात्र मागीरच्या चार दिसांनी भिकारे बरी जिवचें. तशें जावचें वर्ण ताचें जावचें प्रास चड करन जें कितलें आसा म्हजे लागीं तें समजून काण घेवन त्या प्रमाणे जियेल्यार कितलें बरें, एक मीत सांबाळ्ळ्यार कितलें बरें. देखून सिराकाचे ग्रंथ आमकां सांगता, आशेल्लें सगळें सोडूंक वचनाका. आशा म्हणली ती ल्हारां परी, ती येतात वेतात येतात वेतात पुरो जायना. आनी आशे फाटल्यान गेल्लो तो कसल्या किळ माडटा कसोंक साध्य आसा, कितल्या नीच माडटा कसोंक साध्य आसा. देखून ह्या विशयांत सत्राय घेजे, आशे तावन कितली आशा आसा, कितलें म्हजे थंय थांक आसा, हें दोनूय समजून काण घेवन जिवच्यांत आमचें जिवीत बरें जावचें साध्य आसा. तिसऱ्यान संपत्ते संगी हंकार बांदून दिल्ली बुती. केदळां संपत्ती तुजे थंय येता,
तुका दिर्वे आसा म्हण भोगता, तुजे कडेन सक्कड आसा म्हण भोगता, त्या वेळा तुका हंकार जाय जाय म्हणून ताचे भितर तो कोट सरून सासता, कोणी दिवचो न्हय, तो ऑटोमॅटिकली तुज्या जिवितांत रिगता. कित्याक म्हळ्यार एक पावटी हांव मॅनेज करूंक शकता म्हणलें एक चिंता पायलें जाल्यार म्हाका कोणाची गरज ना, म्हज्यान सक्कड सांबाळूंक जाता, म्हाका इन्फ्लुयन्स आसा, हांव कशें पण वयर येता म्हणलें चिंता केदळो म्हजे थंय येता गे, तो जावन आसा अहंकार, तो जावन आसा संपत्तीचो दुडवासो अहंकार. आनी हो अहंकार खंडीत जावन तुका वयर काडिना, पगर एक ना एक दीस धरणेक शेवटयता. कितलो वयर तूं आसा म्हण चिंताय तितले वयर तो तुका धरणेक शेवटयता, आनी त्या वेळार तुजी स्थिती गती कितें जातली ह्या विशयान चिंतूंक सिरक असो ग्रंथ आमकां आपयता. चवथ्यान देवाच्या काकुळतीचेर सुखीचो भरवसो दवरनाका म्हणून पुरो ओडना, हांवें सूख केल्यार ओडना, देव बक्षिता, देव बक्षिता जावंक पुरो चिंतें. एक ल्हानशें सोरपण, एक ल्हानशें सोरपण, तुमी एक खंयसर एका ऑफिसांत की खंय की काम करतात, चिंत्या कितें की तुमकां गरज आसा त्या दीस, पयशांची इल्लीशी गरज आसा, कोणा कडेन विसरल्या मेळची कांय बरी बरो अवकाश कांय ना, त्या वेळार तुमकां एक बरो अवकाश आसा एकच सोरचें वा आनी एकलें चीट करचें. ल्हान संगत जावंक पुरो ती, पूण ती ल्हान संगत दीस वेता वेता तुका चड आनी चड व्हडलो सोर सोर करता शिवाय तुका थंयसर रावयना. कित्याक तांतूच एक इल्लेशें कम्फर्ट तुका मेळटा. हांवें सूर उरले वरवीं कांय जायना म्हणली एक मनोभाव तुका येता, कोणाय की संपडना तितल्या दिसा हांव निरापराधी, संपडल्यार मात अपराधी, देखून संपडनासतना कशें रावचें म्हणून आनी कशें सोरपण करचें म्हणून तूं प्लॅन करताय आनी त्या प्रमाणे जियोंक सुरू करताय. आनी अशें जाता जाता आसतना व्हडलें पथक व्हडली सूख करूंक लायसन्स घेताय. खंयच्याय रितीन तूं भियेनाय, खंयच्याय रितीन तुका कसलेंच देवाचें जावं दी संवसाराचें जावं दी भियें तुका आसना. ह्या विशयांत ओवर कॉन्फिडन्स तुका येता आनी ह्या वेळार निजायकी जागृत जायचें म्हूण आपयता सिरकाचे ग्रंथ. देव जेवतार सांगता, देव स्वस्नीक, राग करूंक सवकास, दया दाखोवच्या उदार, पूण एक पावटी ती लांब सोडली दोरी केदळा तो ओंड धरता, तेदळा ती जडती आनी निमाणे आमची गत. ताचे उपरांत आमी कितेंय करूंक जायना. पंचव्यान सिरकाचे ग्रंथांत आमकां वाचूंक मेळटा, तुज्या सुखीक आनी हेरांच्या सुखीक कंपेर करन आपणाची सूख व्हड ना म्हूण संतोश पावनाका. सुखीदार हांवूय आनी एकलोय सुखीदार, हांवूय ल्हान ल्हान सरपणां करता आनी एकलो इल्ली व्हड सरपणां करता, ताका पळयतना हांवें केल्लीं सरपणां ती ल्हान अशें म्हणून संतोश पावनाका. कित्याक म्हळ्यार एक दोन बुडोंक व्हडलो बुराक जायचे म्हूण ना, ल्हानसो बुराक पुरो. तशेंच आमच्या जिवितांत ल्हानशी सरपण पुरो तुजें जिवीत बुडोंक, ती ल्हानशी सूख सदांच ती व्हड व्हड जाता, तुजें व्हडें एक दीस संपूर्णपणान बुडोवंक शकता. जशें टायटॅनिक जालें त्याच प्रमाणे ल्हान ल्हान संगती केदळां तुमी निग्लेक्ट करतात, त्या वेळार असल्या संगतीतावन सुखारी मारूंक कंडी जायना. हेरांच्या सुखी वरून म्हजी सूख व्हडली न्ही म्हणनाकात, संतोश पावनाकात. सव्यान वायट आनी सुखीचे वाटेन जोडली संपत्ती शाश्वत न्हय. वायट वाटेन शॉर्टकट्स यूज करन, कश्ट काडनासतना, परिश्रम घालनासतना जोडली ती संपत्ती कितें आसा ती संपूर्ण तरान तुका निमाणे घडये पर्यंत पावना. शिरकाचे ग्रंथ म्हणटा निमाणे दिसा तुका फायद्याक पडना. निमाणो दीस म्हळ्यार तूं केदळां देवा मुखार रावताय, त्या वेळार ती संपत्ती तुका फायद्याक पडना. मगर कसली संपत्ती जाय तुका हें आतां जी येतना तूं चिंतून पळय. त्या देखून असल्या सर्व संगतीतावन आमी एक नीट वाट धरचे जाल्यार कसली वाट धरचे. पयल्यान पयलें एक मीत सांबाळची, कितेंय तें जावं दी, आमच्या जेवणान जावं दी, खाणान जावं दी, आमच्या नृत्यान जावं दी, आमच्या संभ्रमान जावं दी, आमी जियोच्या रिती नितीन जावं दी, मीत भोव गरजेची. कितलें जाय आमकां, कितलें गरजेचें आसा हें मात्र घेवचें आनी सडीत काण घेवन वेस्ट करचें तें न्हय. आमचें जिवीत कितली मीत आसा तितली बरी आमच्या जिविताक. दुसऱ्यान गरजेवंतांक पावचें. हांगासर गरजेवंतां पावचें म्हळ्यार आमच्या लागीं आसलें मात्र आनी एकल्या दिवेत, म्हज्या लागीं कितें ना तें हांव दिवंक जायना, आनी जें कितें म्हज्या लागीं आसा तें म्हाका मोगाचें आनी तें आनी एकल्या दिवंक म्हाका मोन ना. पूण हांव मोन करता म्हळ्यार म्हाका सवें मोडून दिवचें,
हांगा येवकारिस्त म्हणटा हांव. येवकारिस्त म्हळ्यार कितें? जेजून ताका मोण दिलो, बापान जेजूक मोण दिलो. बापासो मोगासो पूत तो जाल्यार ताणें ताका मोण दिलो. हांगासरी तशेंच म्हजे लागीं जें कितें आसा तें हांव आनी एकल्याक दिता म्हणटा आसतना म्हाका सो मोण दिता, म्हाका आसलें उणें करून आनी एकल्याक दिता. हांगासर कितें कितें कश्ट कितें दूख म्हणलें म्हाका समजता, देखून आनी एकल्या थंय हांव आनी एकल्याच्या गरजांक पावोवंक शकता. तिसऱ्यान सरळ जिवीत आनी खालतीकायेचें जिवीत. हांवें मस्तनांक पळयलां, तांचे कडेन मस्त आसा, जायतें आसा, पूण तांचें जिवीत इतलें सरळ आसा की इतलें डावन टू अर्थ आसा की तांच्या लागीं उलोवं या म्हूण भोगता, बिलकूल उबें दिसना. एक कितें आत्मीयता आसा, तांकां पळयता आसतना वा व्हडलो मनीस हाचे कडेन कशें उलोवचें म्हणलें बिलकूल भगना. पगार तांच्या लागीं कितें आसा, कितलो व्हडलो मनीस जाल्यार तितलेंच सरळ व्यक्तित्व, तितलेंच ल्हान व्यक्तित्व, मोगाचें व्यक्तित्व, असलें व्यक्तित्व आमचें जाय जाय. आनी निमाणें केदळां आमी बऱ्या हुद्द्याक पावल्या म्हूण आमकां भोगता. केदळां आमी बऱ्या पोजिशनार आसा, हेरां व्हरून इल्लेशें वयलें मट्टर आसा म्हूण भोगता जाल्यार तें फकत म्हज्या खातीर न्हय, म्हज्या सांगाता चार जाणां आसात जाल्यार तांकां हांवें वयर काडून कितलें वापरता म्हणलें भोव गरजेचें. एकलो मनीस बरो जालो म्हळ्यार तो बरो जाल्लो विशय व्हडलो न्हय, ताचे संगता आसले कितले बरें जाल्यात म्हणलें गरजेचें. देखून न्हू ह्यो सर्व संगती एक नीट वाट जावन आसात. ह्यो वांटो आमी धरतां जाल्यार संपत्तेच्या भुलवण्याक आपलेसपणाच्या त्या कश्टांक आमी संपडना. मगार ह्या विशयांत जागृत असो न्हू जिवंक आमकां साध्य जातलें म्हूण आमकां आशिर्वाद असो ग्रंथ आमकां सांगता. असलो संदेश आमच्या जिवितांत घेवया. हर एक दिसा हो संदेश जिवंक प्रयत्न करया. नमन तुका ये जेजू बालका, वंदन तुका बेसाव आमचे गाल वळय कुरपेज वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो. बेसाव आमचे गाल वळय कुरपेज वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दोबो. ये जेजू बालका तुझ्या सदा संबंध.